like, subscribe, and get notified. Former MLA Naresh Sawal has said people have to fight to get rid of the atmosphere of fear which has been created. There should be an atmosphere of love and understanding. There should not be blocking of development of the opponents. In response, MLA Chandrakant Shetty stated that he has been doing social service in the community for the past 25 years and his work is well known among women and the people. He banked on the work done by the BJP government. जी भयभीत वातावरण निर्माण जाल्लें आसा आनी निर्माण केल्लें आसा पळय तें भयभीत वातावरण खंय तरी दूर जावपाक जाय, सगळ्यांक फ्रिडम मेळपाक जाय, हेच्या खातीर आमचो प्रयत्न आसतलो. खूब जाण म्हणटाले की हे जिल्हा पंचायत निवडणुकीत काम तुमी निवडून येतकूच कितें करतले असो खूब जाणांचो प्रश्न आसतलो. काम करपाचें कोणी सांगपाची गरज ना. ज्या ज्या जाग्याचेर काम करपाक जाय पण तें काम करतलेच आनी तो कोणूय करतलो. पूण लोकां भितर प्रेम निर्माण करप, आपुलकी निर्माण करप ही काळाची गरज आसा. हो भंय जो निर्माण केल्लो आसा पळय, कोणाचे ट्रान्सफरी जाता, कोणाचे पोटार मारता, कोणाचे कामां आडयता, कोणाचे रस्ते आडयता, हें जें पळय काम चल्लेलें आसा पळय हें काम हें सगळें पयस जावपाक जाय आनी लोकांक सगळो फ्रिडम मेळपाक जाय. हेच्या खातीर आमचो प्रयत्न आसा. तेच्या खातीर म्हाजे बरेच फावटी म्हाजें नांव घेता नरेश सावळाच्या लिडरशिपी अंडर. लिडरशीप नरेश सावळाची ना, लिडरशीप सगळ्या लाटम बसीच्या लोकांक घेतली. आयज लोकांक ह्या आमदारा विरुद्ध खूब तिडक आसा. ती तिडक समजा जर दाखोवन दिवपाक जाय जाल्यार लाटम बार्सेच्या लोकांनी सगळ्यांनी एकठांय येवप खूब काळाची गरज आसा. आनी लोकांक समजा फ्रिडम दितले जाल्यार लोकच दितले. आमी न्ही, आमी फक्त काम करपाक, आमी जनतेचे सेवक. आमी इतलीं वर्सां काम करीत येयल्या. मेघश्याम रावत सुद्दां आपूण स्वता आपल्या परीन काम करीत आसा. खूब जाण सांगतले की हें आनी तें आनी अशें आनी तशें. हांव मेघश्यामाक हांवें आतां लागच्यान पळयलो आनी इतलीं वर्सां आमी लागच्यान पळयत आसा ताका. तो खरोच समाजकार्या भितर खूब अग्रणी आसा, फुडें आसा. तेणी बरीचशी आपल्या परीन आपली पदर मोड करून तेणी कितलींशीं कामां केल्लीं आसा. आतां ह्या ऑपोजिशनाक कितें कितें तरी स्वप्नांतले विचार येता, गुण दवरल्या म्हणून अशें कितें कितें म्हणजे तो प्रत्येक फावटी पयशा जाल्यार नवे नवे काडटा. म्हणजे इतके नवे काडटा, इतके निवळ. तो म्हज्या आईच्या बापायचेर म्हज्या क्लिनिकाचेर सुद्दां गेलो. पण तुमकां सगळ्यांक खबर आसा विजन हॉस्पिटल देवाच्या वेळार फूल चलता. हें हांव सांगची गरज ना. तुमी कितके फावटी गेल्यार तुमकां कार्ड मेळना, म्हाका फोन करचें. म्हजो लोकांक अपॉयंटमेंट मेळना. आज कॅम्पेनिंगाक हांव सबंद दीस भोंवता पूण सकाळचें म्हाका ऑपरेशना करता फक्त लोकांच्या प्रेमा पोटी. थंय काय हांव जोडपाक आनी हें न्ही, जोडपाचें सेकंडरी. लोक रावतात थिसर म्हणून. अशें कितलेशेच केले. म्हणून ह्या लोकांचे ज्यांची निश्ठा खिचे पार्टीचेर ना, ज्यांची आयडियोलॉजी ना, जे कांयच खरें उलयना, हांव तर रिक्वेस्ट करता हेच्या फुडें बाबा तूं उलोवं नाका. लोक तुज्या शब्दाचेर विश्वास दवरूचे ना. आनी ते कोण तुज्या बरोबर आसात थोडे न्हू जे ते म्हणजे आनी हल्ली तो उलयना, कोणाक तरी फुडें काडून उलोवंक लायता. हे गांवांतले चौक पांच जाण धरल्यात शहरांतले ते रोवचे ना. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.